म्हजे फुड्यान आसा कोंकणीच्या टायमार 1986 वर्साक जेन्ना कोंकणीची रगत वारोवपा सारकी चळवळ जाली ताचो मजबूत फुडारी जो जाका शूट एट सायट ऑर्डर काडलेली आनी सुमार 1.5 म्हयनो तो अंडरग्रावंड आसलो. तसोच जावन आसा गोंयचो पयलो चीफ मिनिस्टर, तसोच दोन टायम लोकसभा MP बाब चर्चिल आलेमांव. सर, ग्लोबल रोमी लिपी अभियान हाणें 2 बिलां आमचे सरकारा ताईं वो आमचे लेजिस्लेटर्स MLA ताईं दिल्या. येता ते एसेंब्लीन जी जुलयाची 21 तारखेक जावची आसा तातूंत ते एसेंब्लीन ती मांडूंक आनी पास करून घेवंक. पयलें बील जावन आसा रोमी लिपी इस्कॉलांनी शिकोवंक, हें जावन आसा पयलें बील. आनी दुसरें बील जावन आसा गोवा स्टेट मायनॉरिटीज कमिशन घडोवन हाडूंक. सर, आमकां हे दोनूय बिलांचेर तुजें मत जाणून जावं रोमी इस्कॉलांनी शिकोवची तुजें मत कितें? म्हगेलें मत, रोमी स्क्रिप्ट तर इस्कॉलान तरी गायली न्हू जाल्यार एकदम भुरग्यांक बऱ्या पडटलें, जावं त्या मायनॉरिटी भुरगीं जावं दुसऱ्या भुरग्यांक. कित्याक रोमी स्क्रिप्ट तरी घाली जाल्यार तांकां मुखार इंग्लीश शिकपाक व्हेरी इजी. कित्याक अक्षरी रोमीची आनी इंग्लीश अक्षर सेम. आनी देवनागरी तरी केली जाल्यार देवनागरी आनी मराठी शिकपाक इजी. पूण प्रॉब्लेम जर इंग्लीश शिकतलो जाल्यार रोमी स्क्रिप्ट तरी घाली जाल्यार रोमीची अक्षरां आनी इंग्लिशी अक्षरां सेम. सो म्हगे हिसपान रोमी स्क्रिप्ट ती घालपाक जाय इस्कॉलांनी. बेटा आमचे युथाक बरें पडलें. दुसरो बील जावन आसा 1992 वर्साक इंडियेच्या सरकारान मायनॉरिटीज कमिशन घडलें आनीक परवानगी दिली सगळे स्टेट गव्हर्मेंटांक आपापले स्टेटींत हे मायनॉरिटीज कमिशन घडोवन हाडूंक. पूण आयज 33 वर्सां जालीं गोंयांत आमचें हें मायनॉरिटीज कमिशन घडोवन हाडूंक ना. तर हें बील जें आतां असेंब्लीन मांडटले तें पास करचें वो न्हू तुजे हिसपान? म्हगे हिसपान गोंयचो फुडार जर मायनॉरिटी जरी बील पास केलें जाल्यार गोंयच्या फुडाराक मुखावयल्या पिळगेक बऱ्या पडटलें. पास करपाक जाय. देव बरें करूं सर.